देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमी सांगायच्या दिसा जेजू क्रिस्ताची वंशावळ आमी पळयता आनी ही वंशावळ इस्रायल कुळयेची जावन आसा. अब्रामातावन तें प्रारंभ जाता. अब्राम बाबाड तसो बापाय जावन आसा आनी बाबाड तसो बापाय जाल्ल्या ताच्या संततेंतच जेजू क्रिस्त जल्मता म्हळ्यार ही विंचून देवाची जावन आसा. देवान ही कुळी विंचल्ली आनी ह्या कुळयेंतच जेजू क्रिस्त जल्मालो. कित्याक म्हळ्यार आम्हा सर्वांच्या बाच्यावे पासून हें देवाचें योजन आम्हा सर्वांच्या बाच्यावे पासून. कित्याक तो पातकी जावन जल्म ना. आमी सर्व पातकी मनशां, कित्याक आदाम वरवीं पाताक आयलें, पूण जेजू क्रिस्त दुसरो आदाम जावन आसा. तो शब्द जावन आसा आनी शब्द मनीस जालो. खंयच्या पुरुषाच्या बिया वरवीं न्ही, बगर देवाच्या बिया वरवीं, देवाच्या उतराच्या बिया वरवीं तो जल्मालो. एक मनीस जावन कित्या पासत तो गर्भांत सायलो म्हळ्यार खंडीत आम्हा सर्वांनी आवयच्या गर्भांत जल्म घेतला. देखूनच आमी आवयच्या गर्भांत पातकी सैमांत एक पातकाचें खोड काणयोवन जल्मल्या. पूण देवाक मेसवंक आमच्यान साध्य ना. देखूनच आमच्या जल्मांत कितें सकट पाताक आशिल्लें तें काडूंक जेजू क्रिस्त एका स्त्रियेच्या गर्भांत जल्म घेता. मनीस तो जाता. कित्याक म्हज्या बदलाक तो जल्मता. मात्र न्ही, तो जियेता म्हज्या बदलाक. तो यातन सोंसता म्हज्या बदलाक आनी तो कुर्सार मरता म्हज्या बदलाक. समाधी जाता म्हज्या बदलाक. तो पुनर्जीवन जाता म्हज्या बदलाक आनी सर्गार बापाच्या उजव्या कुशीक तो म्हज्या बदलाक बसला आनी हांव थंय ताच्या सांगाता आसा. कित्याक म्हज्या बदलाक जेजू आयला. कित्या पासत कित्याक म्हळ्यार आमकां ती सोडवण दिवंक भाव भयणीनो, ते सस्नीक जिवीत सोडून दिवंक. ही वाट देवाची वाट जावन आसा. देवान रचलेली, देवान दवरली एकच एक वाट आनी जेजू क्रिस्त ती वाट आमकां उक्ती करून दिला. कित्याक आदाम तें होगडायलें, पूण जेजू क्रिस्तान एक मनीस जावन बापाक मेसवून तो जियेलो आनी पातकाचें सांबाळ मरण जावन आसा. आनी तें मरण बापान त्या जेजू क्रिस्ताक दिलें. म्हजें मरण जेजू क्रिस्तान मरयलें आनी तें सगळें संपूर्ण करून सर्ग ताणें उक्तो करून दिलो. आम्हा सर्वांक सर्गी वचोंक दार उक्तें करून दिलें. आज भाव भयणीनो, आमी केदाळा ह्या संगती वयर आमी बाबार्थ दवरता, तवळ जेजूची संतत आमी जाता. बाबार्था वरवीं कशें अब्राम देवाक मेसवालो, तशेंच आमी जेजू क्रिस्त थंय बाबार्थ दवरतना तें सस्नीक जिवीत आमच्या भितर येता. त्या पवित्र आत्म्याक घेवन आमकां सस्नीक जिविता कुशीक आमकां मेटां काडूंक जाता. मात्र न्ही, आमकां सस्नाक ताच्या सांगाता जियोंक साध्य जाता. आनी हें जिणें, ही वंशावळ म्हजी जायचें. कित्याक जेजूची संतत म्हणटा आसतना खंडीत भावार्थाची संतत. मात्र कशें जो आमच्या बांजलान चॅप्टर 1:12 थंयसर सांगलां, थोड्यांनी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलो, तांकां मात्र बापाची भुरगीं जावचें हक्क दिला. आनी हें हक्क, हो जल्म खंयच्याय मनशाच्या सैमातावन न्ही आनी मनशाच्या कुशालकाये वरवीं न्ही, बगर हो जल्म देवा थावन जाला. वय हो जल्म आमचो देवा थावन जायचे ह्या उतरा वरवीं, शुभ वार्ते वरवीं मात्र साध्य. आनी ही शुभ वार्ता आयकत आसतना खंडीत आमचे थंय भावार्थ जाता आनी भावार्थ आमकां सस्नीक जिविता कुशीक व्हरता. मात्र न्ही, आमकां देवाची भुरगीं करता. सर्गीचें दायज आमचें जाता. आमेन.